पर्रा केला आनी हें आमकां खात्री आहा, फुडें फुडें अशेंच काम जोरान करतलें. आमकां सदांच किशन फोन मारतालो, वैशालीचो हजबंड, तुमचें कितें काम आसा जाल्यार सांग म्हणून. आनी सदांच दे वर व्हेरी कॉपरेटीव. आमी वचना जाल्यार तो फोन मारतालो, आमी मागना जाल्यार ते विचारतालो आमकां तुमचें कितें काम आसा सांग, आपूण करून दिता. आनी ह्या खात्रीक लागून आमी फुडें सरल्या वैशालीक उत्तर आनीक फावटी निवडून हाडपाक. Which is a part of Sukur constituency. This is our second or third round where we are doing house to house. आज हाऊस टू हाऊस करता आसतना पयलीं म्हणल्यार वैशाली ह्या गांवची भाची. She is the niece of Parra village. She has last 5 years work diligently, sincerely आनी hardworkingly done to see that all the things of communities आनी बाकीची कामां जातात. आज 5 वर्सां ताणें काम करून आज रिकॉन्टेस्ट करता. I am happy to say that she is the only women candidate in the whole list of candidates here. Women empowerment, महिला सशक्तीकरण समज म्हणटा जाल्यार सर्वसामान्य घरांतल्यान जी महिला आयल्या ताका आज फुडें कामा काडपाचें काम आमी केलां आनी ताका ताजे खातीर आमी सगळे पर्राकारां कडेन सपोर्ट मागता. लास्ट इलेक्शन हांगाचो आमदार ताजे बरोबर आशिल्लो, आज तो ना. पूण त्या हातून आमकां हांगा पर्रा येवन आमकां एक हावस टू हावस करता आसतना I was quite surprise to see what Parra is. Parra भुरगेपणान म्हाका सुद्दां सगळ्यात सुंदर गांव म्हणटा तो पर्रा म्हणून. आज हांगा येतकर म्हाका भंय दिसपाक लागला की अर्दी नांवां पयले दिल्लीवाल्यांची, रस्ते आडायल्ले आसात, रस्ते कन्वर्ट केल्या, public roads are converted to private access, fields are filled up. आनी जे मनीस डेव्हलपमेंटाचो उलयता परत परत, I think he is losing his vision and sight in greed of power. ताज्या खातीर आज जंय जंय आमी गेल्या आनी लास्ट 2-3 दीस आमी पर्रा भोंवल्या, तातूंत रिस्पॉन्स जो मेळ्ळा ते हांव तुका एक म्हणूंक शकता की this time silent voting will give Vaishali lead in Parra in spite of the present MLA being the minister in this cabinet. कित्याक जो राग जो आसा तो हाजो मायकलाचो तो लोकांचेर दिश्टी पडटा, लोकांच्या कडल्यान आयकूंक मेळटा. आनी कित्याक आयकूंक मेळटा? Sincere people like Benedict who have been working hard to see that आमचे गोंयकार सारके उरतात, मायग्रंट पॉप्युलेशन जायना, सगळें हें जेन्ना खातीरदारी करता तांकां आज सपोर्ट मेळना, तांकां जाय तसो तेंको मेळना. आज आमी फुडें सरल्या. We will ensure that the youth of Parra, the people of Parra and the people like Benedict, who has been the ex-Panch member and Sarpanch, get all the support that is required to protect Parra and see that Parra is there for posterity. नाल्यार येता त्या दिसांनी पर्राचें नांव चेंज जातलें. हांव पर्राचो, पर्रीकार पर्राचो म्हणल्यार जायना, स्वताय तत्वां जाय पडटा सांबाळपाक. आनी ज्या मनशाक प्रिंसिपल्स ना ताणें ह्या हाजेर उलोवंक जायना. सो हे म्हाका दिसता विचार लोकां कडल्यान ह्या झेडपी इलेक्शनाक, वैशालीच्या इलेक्शनाकूच कळटलें how the voting pattern is. A symbol is aeroplane and I am sure people have made their minds to ensure that the aeroplane flies high. So येता ते इलेक्शन 22 तारखेक Parra is going to be the surprise of the whole election. आनी जी मार्जीन आनी वाडटली will be because of the Parra margin, despite of the MLA Michael Lobo making negative campaigning of Vaishali and the team. आज म्हाका कोणें विचारलें तो उलयत आसा म्हणून, मनीस जेन्ना तकली उडयता तो उलयत रावता. किशाचेर हांव उलोवंक सोदना. आमी आमचें काम करता. We will ensure that the right candidate is supported who has worked very sincerely and a husband who was there. जशें बेनेडिक्टान म्हणलें, Kisan, Kisan has been here with Parrakars for long. ताजे भुरगे, ताजे फ्रेंड्स ते क्रिकेटाच्या हातल्यान खूब आशिल्ले, सोयरी हांगाची आसात. आनी जे ताणें प्रॉमिसीस ताणें केल्ली दोगांयनी ते कंप्लीट करपाकूय ताणें घेतिल्लें आसा. सो आज किसन ना, she is alone and it is our part to ensure that we support her, we ensure that this whole thing as far as Parra is concerned, she comes with a thumping margin, and the margin is more important in Parra because the next elections of Calangute are going to define how Parra gives lead. काल कोळंगुटे पळयले जाल्यार अँथनी मिनेझीस, तुजो आग्नेल आनी जोजफ एक कडेन आयले आनी तो उजो काल दिश्टी पडला कोळंगुटे, घरा घरांतले लोक भायर सरल्या. हो राग दिश्टी पडटा कलंगूट. जो मिनिस्टर गोंयभर भोंवता आपली भाशणां डेव्हलपमेंट सांगपाक, ते एक एक ताजो भायर हांगा पांगरून काडून is getting opened up by the day. And this elections Calangute seat, rest assured, will not be Michael's seat, is some assurance what people of this area constituency are giving for us when we go there and meet them.